कसम शेट वाड्यार आसा आमी कोड्रा गांवांत आणि जे जाग्यार IIT येता ते जाग्यार आसा आमी सगळे आमी भोंवून पळयले। हांगा आता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची एक फॉरेस्ट आनी एग्रीकल्चरान मुद्दम येवन हांगा पळोवचें आणि तेंच्यांनी आपलो एक रिपोर्ट धाडचो की IIT हो प्लेस आसा तो खरोच जाय काय म्हणून। कित्याक आयज आमची शेतकार आसा ते शेत खुबशी आयज पडीक पडलेले आसा, कित्याक थंय सगळे जाण कन्स्ट्रक्शन जावं रस्ते वाडयल्ले कारणान ते सगळे काबार जाल्ले आसा। आणि इतकी सुंदर जर प्लेसीर जे जाग्यार आयज लोक कष्ट करून रोयता, हांगा सगळेच रोयता, सगळे म्हणल्यार सगळेच रोयता, झेंडू धरून जायो धरून आमची चिबडां जी आमी वाटेर येतना खाल्या सगळी चिबडां, मागीर पडवळ, भेणे, मागीर आमचे घोसाळी आणि कुवाळे, हे कितें जाय तितके जे हांगा रोयता। आणि मेन म्हणल्यार हांगच्यान जो फोंड्या वाठारांत जे कोण रावता तांकां खबर आसपा जाय की आमी हे फावटी जी माटोळी बांदली ती सगळी हे गांवांतल्यान वयता, जी कोड्रा गांवांतल्यान वयता। आणि ते लोक इतके खूश आसा इतकेच पळोवन। तेंच्यांनी एक उतर म्हाका सांगलें हांगा जेन्ना आमी वयर चडटले तेन्ना, हांगा कितें तुमी आमच्या हांगा येवन कितें खाल्यार सुद्दां कोण विचारचे ना म्हणून, आमची जनावरां खाता आनी ती जनावरां खावन सुद्दां आमकां खूब उरता म्हणून। म्हणल्यार इतको कंटेंट लायफस्टायल तेंचो, इतकी ती खूश आसा आपले भितर। पूण आमची जमीन, ही जमीन आसा ती आमी दिवचे ना, तेका लागून आपलो जीव गेल्यार जाता म्हणून। म्हणल्यार एक शिटकावणी आसा सरकाराकूय, IIT आता ही प्रिमिनरी स्टेजीर आसा आणि जर तुमकां हे खर रुपांतर जर पळोवपा जाय जाल्यार तुमी ओगी रावा। आणि जर तुमकां हेजेर जर आनी सामकें हांगांत मिटोवपा जाय, सादे आनी सोंपे भाशेन सांगता, हेजेर जर मिटोवपा जाय जाल्यार तुमी फुडें चला। कितें जाता तें आमी पळयता। आमी जेन्ना हांगा येयले तेन्ना आमकां हो गांव आमचो म्हणून, हो गांवाक वाचोवपा लागून आमचोय जीव गेल्यार तयार आसा आमी, आमचोय जीव जर वयता जाल्यार आमी तेका लागून तयार आसा हेच सांगपाक सोदता। कित्याक हो प्रत्येक जे गांव आसा ते गोंयचे गांव, आमचे हे लोक आसा ते इतके मोवाळ, इतके सादे लोक, ते आमचे लोक सगळे। हे लोकांक जर कितें जाता जावं तेंची जमनी जर तुमी हिसकावून घेता जाल्यार आमी तेका लागून रेडी आसा फायट करपा लागून। आणि दुसरी गजाल सांगपाक सोदता, तुमकां IIT येवपा जाय, कसले प्रोजेक्ट येवपा जाय, तुमच्यो सगळ्यांच्यो बऱ्यो प्रॉपर्टी आसा, व्हडल्यो प्रॉपर्टी आसा, फक्त गोंयांनीच न्ही, जाय थंय तुमची प्रॉपर्टी आसा। तशें बिर्ला सारकी तितून जी एनक्रोच केल्ली आसा आमची तुमची कोमुलदादाची जमीन, तेजेर IIT हाडा। जी आयज जर IIT जर येता हांगा जाल्यार तुमी मुद्दम एक पयात दाखयता की जे कॅग रिपोर्ट आसा तेजेर सांगलेलें आसा की 3rd Gen IIT आसा तेका हे जे एडमिशन आसा ते अजून फुलफिल जावना। आमकां लागीं धारवाड आसा, हांगच्यान जर कोण 10-12 भुरगे जर तुमी तांकां हे करूंक सोदता, IITन करपाक सोदता जाल्यार तांकां थंय व्हरून एडमिशन दिवचें। IIT येवचे पयलीं जी बेजीक नेसेसिटी आसा आमची ती जाग्यार उडोवची। हांगा स्कूल कॉलेजीस अजून सारके ना, हांगा सादी जी प्रायमरी स्कूल आसा ते सारके ना, बालवाडी सारके ना, ह्यो पयलीं जाग्यार उडोवचे आनी मागीर IITची स्वप्नां लोकांक दाखोवची। आणि दुसरी गजाल, जर IIT येना जावं आनी कितें येवपाची जर तुमचे अशें तयारी आसा, कित्याक आमी पळयला जे पॅटर्न तुमचो आमी पळयला फाटले सांजो, आमी जे प्रत्येक कडेन जे पळयता, सांग्यार पळयताले, मागीर आमी आवली जे वाळपय एरियेन येता थंयचे पॅटर्न आमी पळयल्या की खंयचे प्रोजेक्ट हाडचे पयलीं तुमची तयारी वेगळीच आसता। थंय तुमचे प्लॉट डेव्हलप जाल्ले आसता, थंय मागीर तुमी ते प्लॉट हेका लागून थंय रोड्स जाता, 25, 30, 40 मिटराचे रोड जाता, 3 लेनीचे रोड जाता। हे रोडान सगळ्यांचे आमचे हे कितें आसा ते नासधूस जातले। मेन गजाल म्हणल्यार जशें होदो आमी जी डॉक्युमेंटरी आमी काडली तेतून सगळे भाऊ उलयले, आमचे गौतमान एक बरी गजाल सांगली की हांगा जे जनावर आसा तेंचे भितर एक ह्युमन आनी एनिमल कॉन्फ्लिक्ट जातले आनी ती जनावर सकयल देंवतली म्हणून। आमचे काकान सांगले होदो की जे माकड आसा तेंच्यांनी आमचो एक केळीचो हे सुद्दां खावना म्हणून, घडार बसोन वयता पूण माकड ते केळीचे खायना। म्हणल्यार तुमी पळयात ते तेंकां इतके दिता, तेका लागून ते तेंच्या जे उत्पन्नाचेर केन्ना हात घालना म्हणून सांगता की लोकांकूय सांगता की तुमी जर हांगा तेंचे संकट येता जाल्यार तुमी तशेंच तेंच्या वांगडा बरोबर रावचे। प्रत्येक गांव हो आपलो समजुया, प्रत्येक लोक हे आपली फॅमिली मेंबर समजुया आनी तशें करून आमी फुडें सरून आयज हो गांव वाटोवया। आणि अशें करून ही चळवळ आतां सुरू जाल्ली आसा। चळवळीच्यान लिडर तयार जाता, गौतमा सारखे आयज भुरगे आसा ते उलयले, फाटल्यान जितके आसता तितके लिडर, हे सगळे बेश्टे हे न्ही हांगा हे करपा, सगळे जाणां उलयता, म्हाजो व्हिडिओ काडटा तोय लिडर, आणि हे लिडरशीप आयज तेंच्यांनी घेतलेली आसा गांवची। दुसरे जर कोण येता जाल्यार तांकां वेलकम आसा, पूण हांव एकूच तुमकां सांगता जेन्ना येता तेन्ना चडशे तेंचे चिंतून येयात। आमी पळयला जे फाटले हितूनच्यान जी तुमी एक एकटे येता थंय स्पिचीस दिता, येयले बद्दल कांय येना, पूण येता तेन्ना
थोडे जाणांक घेवन या, बरोबर घेवन यात. थोडे एस्पिरंट पॉलिटिकल लिडर्स आसा तांकांय सांगता की तुम्ही जर येता जाल्यार एकटे येवन स्पीच दिवचे पेक्षा तुम्ही कोणाक तरी घेवन या, गांवच्या लोकांक तेंचे बरोबर रावा, सिग्नेचर कॅम्पेन करा तेंच्या वांगडा भोवात. हे करूनच जाल्यार एक तुमची लिडरशीप तितून ग्रो जातली. आमकांय जाय बरे बरे लिडर जे क्रिएट जाल्ले, जेणे करून आयज गोंयांत जे कितें येता तेजेर आवाज उठोवपी. आणि परत एकदा तुमकां याद करता, ही जमीन चड सुपीक आसा. हे जमनीन आमकां आयज व्हड केल्ले आसा. हे जमनीन आयज आमकां एक नवी एक वळख दिल्ली आसा. आमची गोंय म्हणल्यार आमी म्हणटा खंय भायर गेल्यार केन्ना गोंयांत येतकीर आमकां सामकें हें दिसता, गोंयचे एनवायरमेंट म्हणून गोंयची ती एरूच आसा ती आमकां ती एक हें करून दवरता. जेन्ना भायल्यान जेन्ना 2 दीस तूं बेळगांव जावं बॉम्बे गेलो जाल्यार हांगा येतकीर हें आसता. ते जमनीक लागून आयज आमकां तिका वांटोवपाचो टायम येयल्लो आसा. देव बरें करूं.